झाले आमचे घर हांगा उबे हांगा नाही कित्याक जाय ओडपिताय रे सांग मात तूं फुडले पळय आनी कितें करतलो ओडपाक आनी तोंड हाय का सगळे फावटी येता येता आमी हांगा दारार रावता आनी वयता आमचे घर कितें आहा आमचे घर इल्लीगल म्हणटा ते इल्लीगल गे प्रूफ करून येले एकाच लोक जातील याचे इल्लीगल इल्लीगल कितें आहा इल्लीगल हेच्यात इल्लीगल पळय दाखयता मागीर कितें मागिल्ले प्लॅन्स मागले खंयचे कंप्लेन कंप्लेन असिस्टन्स कितें आहा 40 years आमचे घर आहा कितेंय म्हणून डॉक्युमेंट्स मागलेले डॉक्युमेंट्स इल्लीगल न्ही सेटबॅक ना रोड आसा पळय थंय सेटबॅक ना खंयचे दाखय आमी मिसता रोड न्ही प्रायवेट रोड आमचो आमचे हो प्रायवेट सेटबॅक कितें आहा सेटबॅक हा मरे आनी कितें आहा रे सेटबॅक पळय मरे वचून आनी हेजें घर तुका एकूच घर दिसलें आवाज ना तुझ्या घरात तूं सगळ्यांच्या घरानूच वचून मरे सगळें कोर्ट झाला तुका हेजे घर तेजे घर तू कोण म्हाका विचारपाक तुमका हें घर दिसलें ना पण ताका हांवें कितें विचारला ताका हांवें विचारला तुका कोणाक उलयता पर्सनल कित्याक उलयता तुजें पर्सनल न्हू तुजें इलिगल कितलें बरें आसा तुवें केलें मरे तुजें इलिगल कितें तूं घातलें मरे तुजें काम केलें काम तूं कर गुड तुजें काम तूं कर फुडें आमी पळोवया तुम्ही पळयतात आहे ना पळयला ताका आहे ना तुम्ही पळयतात ना रे तुजें इलिगल कितें आहा तें आमी पळयना तुमी अशें आनी कितें पळयला रे तेंचे दुकान घातलें मरे तुजें काम जालें म्हाजें काम न्ही म्हाजें आनी कितें आहा तें सांग तेंकां तुजें कितें आहा तें सांग आमी कितें म्हणला तुका तुजें कितें आनी अरे तुका क्वेश्चन केला तुका विचारला कितें तुम्ही उलयता तुमचें आयकून घेवपाक काम कर काय प्रॉब्लेम ना तुका आमचें कितें आहा तें इलिगल कितें आहा तें सांग आमचें लोकांक याचे मागीर गल आमच्या दुर्गांचेर सारखे भितर वायर बघातले हे कितें आहा कोण हे करतो आमचे कडेन हे पासून आहा ड्रॉइंग पासून दाखयता कितें घालून दोर जाय रिओ कन्स्ट्रक्शन सारको बाई इलिगल हे सायडीन सारखे ते फाटला सेटबॅक ना 3.5 मीटर सेटबॅक आहा हांगासर बरयला पण तेजो सेटबॅक आहा तुमी चॅक करा लोकांनी चॅक करूंक जाय रिओ कन्स्ट्रक्शन करला पळय लोकांनी व्हिडिओच करून जेन्ना आमी कंप्लेन घातली तेन्ना कितें आम्ही प्रश्न मांडटले आता आमकां जाय तुमी सारके केले कितें पळय हय आतां म्हणजे व्हिडिओ तुमकां डायरेक्टर हे ऑलरेडी हे करता तेन्ना तुमी येता आनी लोकल जेन्ना तुमकां कंप्लेन जाता तेन्ना तुमी येना आमी पंचायतीक कळयता एक्शन घेवपाक हेजे पयलीं तुमकां कंप्लेन केल्ली आहा पंचायती केन्ना घेतली पंचायती तुम्ही येऊन ना न्हू आतां कशें डायरेक्टर मेमोरंडम धाडला उपरांत आमी तुमकां डायरेक्टर धाडटा तेन्ना तुमी येता नाल्यार लोकल कितें आहा तुमी बाबा आमी पंचायतीक आमी बॉडी आहा मरे आमच्या फास्ट बॉडी पंचायतीचो एक्शन जाता पंचायतीन आता ही पळय ही सुद्धा केस आहा पण ही केस चलतली पंचायतीन ऑलरेडी डायरेक्ट एक्शन ना पंचायतीन ऑलरेडी डेमोलेशन त्याची ऑर्डर काढली पंचायतीक पंचनामा केला डेमोलेशन खूप ना हे बिल्डर भायले येता बिल्डर आणि गोंयकारांची घरां मोडटा गोंयकारांच्या घराचेर आमी तेजेर कंप्लेन घालना तो रिवर्स आमचेर कंप्लेन घालूं शकता तो इलिगल आनी आमचे गोंयकारांची घरां मोडटा हे सीएमाकूय कळोंक जाय कित्याक गोंयकारांची घरां तुमचेय पळोवया आमी तुजे पळोवया तुजे कितले आहा ते दाखयना व्हरून सगळ्यात इलिगल ए ते सगळे इलिगल तुमची इलिगल करता म्हणून आमचे इलिगल करूंक आयला हे करता व्हिडिओ काढून निघाला असून व्हिडिओ
पत्रे बिल पावलेले आणि कोणाचे पोरतान पत्रे बी कोणाचे भाटान पावलेले पत्रे बीन पहिले ते भाटान पावलेले कोणाचे तांचे काढात तांचे कितें काढ 75. Already, but to be honest, we don't have any data to work on at this moment. So it can only be done by the guys who would be coming down in the evening. If we would be able to generate the report again by that time, because they have to look into that, give us the extract of it on which we can give our recommendations and we can take it forward. So I don't think we did ask, so that's why if you remember, this highlighted that we have the global privilege. So this is that सारखे भीतर काढी भीतर त्यांना go back to the city and if they have some broadcom error that is only we came to the request which has been generated with the account which we have received is so being tried couple of times in the evening. We report to work on. So we would first generate the report again with the updated privilege. It has to go to GST for work on the amendment. फ्रॉड करून घेतला पाहिजे आम्ही पुढे असं नाही जाता दिस ना पंचायत मागीर कोणाकडे पळोवया पंचायत कोणाकडे आता आयज हो संकट येयला आमच्या गोंयकारांचेर आमी अंजुना आसा आयज बिल्डर लॉबी आयज गोंयकारांचेर कंप्लेन घालता घर इल्लीगल आहा म्हणून आनी हे व्हिडिओ मेजपाक येयल्या तर तुमचे इन्स्पेक्शन जालें तुमकां कितें इल्लीगल कित्याक तुमी मेजरमेंट घेतलें वय जेन्ना आमी तुमकां ह्या फॅमिलीन जेन्ना तुमकां लेटर केल्ले तुमकां की तुमी हांगासर येवन हे इन्स्पेक्ट करपाचें जेन्ना इल्लीगल स्ट्रक्चर आहा गो दिल्लीवाल्याचो तेन्ना तुमी हांगा कित्याक प्रेजेंट जावंक नासलें आमकां तुमी सांगा न्हू ऑर्डर येता आमकां खबर आहा तुमचें सगळें खबर आहा तुमी खंय नासता ते बिल्डराचे एका फोनार येतात ते गोंयकाराक तुमी येयनात मरे हा गोंयकाराचे एका तुमकां येवंक जायना मरे हे लिगल हा
ओके बरें सोड रे आसूं हांगाच राव. तुम्ही सगळे एका जेन्ना हे जे लोबो फॅमिली आहा सांग रे सांग तू ब्रीफ कर. अंजुनान एक लोबो फॅमिली आहा थिसर सायडीक कन्स्ट्रक्शन जाता रिओ एस्टिलियो म्हणल्यार रिओ कन्स्ट्रक्शन. ह्या रिओ कन्स्ट्रक्शनाचेर तो इलिगॅलिटीज करता तुमकां दाखोवंक शकता, तुमकां लायव्ह हिंगासर दाखोवंक शकता. पळय हें सगळें तेंच्यांनी सेटबॅक सोडिनासतना तेंच्यांनी बांदलां. तेका लागून आमी कंप्लेन घातलेले तेजेर सेटबॅक सोडूंक नासतना बांदला म्हणून. आनी तुमकां पळय सेटबॅक प्लॅनूय दाखोवंक शकता हांव. ह्या प्लॅनाचेर पयला सेटबॅक बस सगळो TCP प्लॅनाचो TCP सेटबॅक हेजेर झूम कर. हेजेर दाखयलां 3.5 मीटर सेटबॅक सोडूंक जाय म्हणून, पूण हेंच्यांनी सोडूंक ना 3.5 सेटबॅक सोडूंक ना 3.5 मीटर. हेंका लागून आमी कंप्लेन घातलेले. हे कंप्लेन घातले 2022 घातलेले. इतले फॉलोअप करून पंचायतीन करून TCPन करून मागीर तेंच्यांनी लास्टाक तेंच्यांनी इतले 2000 सरपंच जेन्ना चेंज जालो पळय तेन्ना येयलो आनी ताणें इन्स्पेक्शन काडलें. इन्स्पेक्शन काडून तेंचो पंचनामा तेजे इलिगल म्हणून मेन्शन केल्लें. इलिगल मेन्शन करून तेजेर डेमोलेशनूय ऑर्डर काडली पंचायतीन. मागीर तेणेन कितें केलें, ह्या बिल्डरान BDO घातलें. BDO हेका डायरेक्टर ऑफ पंचायत घालून सुद्दां म्हणजे आतां सद्या केस चालू आहा, आमची सद्या केस चालू आहा. मागीर तेणें कितें केलां, तेका केस तेजी हें जायना म्हणून कॉम्प्रोमायज जायना म्हणून तेणें आमकां भेकडावपाक आमचेर घातला. आमचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शन हें जें कन्स्ट्रक्शन तुमकां बिलाचेर दाखोवंक शकता तुमकां. हें जें कन्स्ट्रक्शन 40 years ओल्ड कन्स्ट्रक्शन तेजेर गोंयकारांच्या घरांचेर तो आपणाचें इलिगल आमी कॉम्प्रोमायज करूंक जाय आमचेर कंप्लेन घातला. कित्याक आमी हे भिकारी हिंगासर हें करपाक गोंयांत गोंयकार भिकारी तुमचे कंप्लेन भियेतले समजल्यार आमी कितें हें न्हू फुलां फ्लावर न्हू आमी जाता आमी सांगूंक सोदता हेका आमी फायर हे फ्लावर न्हू आमी हें सांगूंक सोदता. कित्याक आमी भिवपाचें ना, आमी फाटीं सरपाचें ना. तेका जाय तें करूनी हिजर जाय थिजर घालून आमचे प्रूफ करूनी इलिगल म्हणून. हांव रणजीत पार्सेकर शिवोलेम कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आनी RGPचो प्रेसिडेंट हांव शिवोलचो. सो आमी आयज जो ही जे सदींच आमी सांगा दिलेले आसा, जो आमचो मनोज परब पार्टी प्रेसिडेंट सदींच सांगलेलो आहा गोंयकारांक की आमचें आयज अस्तित्व सोंपा दिलें आनी आयज आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयता. कित्याक आयज ही जी लोबो फॅमिली आहा पळय तेंचेर एक भायलो दिल्लीवालो येता आनी तेंचेर कंप्लेन घालता घर इल्लीगल जे 40-45 वर्साचे अरावंड ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 40 इयर्साचे घरां आहाय. जाल्यार आयज हे भायले येवन आमच्या ह्या फॅमिलीचेर आयज जर कंप्लेन घालता आनी तेजे घर इल्लीगल म्हणटा, हेका लागना 1 वर्सूय अजून बांदून जाल्यार आयज हो जो हे जे भायले बिल्डर लॉबी जे येयलेले आसा ते आयज आमच्या लोकलांचेर कंप्लेनी घालतात आनी तेंची घरां इल्लीगल म्हणटात. जाल्यार तुमी हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आहा गोंयकारांनी. कित्याक पळया आयज जर हे फॅमिली घडटा फाल्यां हे तुमकांय आसा आनी आमी हे सदींच सांगलेले आसा. आमी RGP सदींच सांगता आनी सदींच बोबाळ करता की जावं सदीं लोकां मदीं हाडले हे इन्सिडंट अशें जातले हे जातले ते जातले फ्लड येतले कितें XYZ सगळे लोकांक सगळे पळयता आमचे. आनी आमकां लोक थोडे जे आसा पळय हे लायटली घेताले लायटली घेता तेजो रिजन पळय हो आयज आमकां आमच्या फुडल्यान आमकां दोळ्या फुडल्यान तुमकां पळोवंक मेळटलें. फाल्यां हे तुमच्या घरांचेर पडटले जशें आरांबोल जावं बाकीच्या अंजुनाच्या वाठारांत जे 2 जाणां मदीं क्लॅश जाला आनी आमच्या गोंयकारांचे डेमोलिशन करचें पडलें पंचायतीक आमच्या जावं बाकीचे आनी खंय खंय वाठारांत आनी खंय खंय रोड वायंडिंगान जावं शॉपां मोडली. हे सगळे रिजन हे दिल्लीकारां खातीर हे मेन कल्पीट आहे दिल्ली लॉबी. हे जे BJPन जे दिल्लीकारांक हाडून भरल्या पळय BJP नॅशनल पार्टी BJP काँग्रेस हे जे नॅशनल पार्टी आहा पळय तेंच्यांनी हे बिल्डर लॉबींग हाडले हे आमच्या लोकांचेर कंप्लेनी घालपाक उगडास दवरा. आतां तरी उठात लोकांनी कळ्ळें तुमचे पर्सनल लायफा खातीर पर्सनल बेनिफिटा खातीर हे जे तुमी नॅशनल पार्टीक सपोर्ट करतात तुमकां सांगता तुमी आयज फुडें तुमकांय बीन जातलें कळ्ळें. आनी हांव मागता गोंयकारां कडेन की पळय हो जो प्रोजेक्ट हांगा एक झाड आसलेलें ह्या झाडाक सुद्दां हे जे एक्टिविस्ट थोडे आमचे हे करता पळय एक्टिविस्ट सगळे. सो तुमकां दाखयता हांव मुद्दामूच पळोवंक शकता तुमी हो फोटो पळया हे झाड हे जे प्रोजेक्टान आसले हे पळय हो फोटो पळया हो तेजो प्रोजेक्ट आसा हो तेजो प्रोजेक्ट आसा. हे जे आमचे एनवायरमेंटिस्ट आमचे जे झगडटात सदींच हे झाड आसले हिंगासर आंब्याचे झाड आसले केदे व्हडले कन्स्ट्रक्शन करूंक जाय तेजे कितें मारून उडयले तेका येदे व्हडले झाड हें करूंक जाय म्हणून कन्स्ट्रक्शन करूंक जाय म्हणून. जाल्यार हे सगळे आमचे जे झाडां खातीर जे तुमी नेचर लवर जे आहात पळय जे तुमी झगडटात पळय तुजे आमच्या नेचराक कवर करतात आमचे आयज लोकांचेर पावले जाल्यार तुमी आयज चिंतपाची गरज आसा. हे BJP काँग्रेस हे आतां कोणाचे खुस्तार उठतात पळय हे जे बिल्डर लॉबी ते तुमी सदमात तुमकां जाणा तुमी पळयले आसतले कशे पेयतात ते. आनी हांव आमचे हे ऑफिसरांक कडेन मागता
जेन्ना बीडीओक आमी सांगलेले की तुमकां आमचे हे फॅमिलीन कंप्लेंट दिलेले तेन्ना तुमी थंय कळालेले जेन्ना ही फॅमिली 1.5 वरां पयलीं तुमकां कंप्लेंट करता 1 वरां पयलीं जाल्यार तुमी ते इन्स्पेक्शन हांगा येवंक ना आनी जेन्ना हो बिल्डर लॉबी जेन्ना तुमकां कंप्लेंट घालता तुमी हेंचेर आनी हेचे इन्स्पेक्शन मागयता तेन्ना तो येता आनी तो तेका जेन्ना ऑफिसराक आमी विचारले जो ऑफिसर येयल्लो पळय तेका विचारले जेन्ना तो सांगता आमकां डायरेक्टराची ऑर्डर येयली म्हणून आमकां येवचें पडलें जेन्ना ही फॅमिली जेन्ना गोंयकार जेन्ना आमची कंप्लेंट घालता तेन्ना तुमकां बीडीओक तुमकां हांगा येवपाक ताकद नासली कापासात नासली हांव तुमकां ब्लेम करिना फायनली ह्या लोकांना अंडरस्टँड करपाची गरज आसा कित्याक ते ऑफिसर येयल्ले जे आपले काम करून गेले आमी तांकां खंयच ब्लेम करना तेंच्यांनी काम केलेलें पण हेच काम जेन्ना ही फॅमिली घातलेले पळय जेन्ना कंप्लेंट ह्या बिल्डर लॉबीचेर तेन्ना तुमी खंय गेलेले म्हाजो प्रश्न आहा हो सो हांव लोकांकडे मागता तुमी आजून पासून सावध जाया हे जे बिल्डर लॉबी जे हाडल्या पळय हे बीजेपी काँग्रेसीन भरून दवरल्या जशे मायग्रंट बसते पडल्या तसे हे बसतेकार आहा पळय हे व्हडले इंटरनॅशनल बसतेकार हे बसतेकार तुमकां सगळ्यांक ते बसतेकारांकडे ती कापासात जावचे ना ते तुमकां घरापर्यंत मारूंक शकतात पण हे तुमची घरां मोडून घालतले देव बरें करूं सो सगळ्यांक येवकार आयज आमी चिवार वाडोवन आसा अंजुना आयज आमच्या ह्या गोंयकाराचेर आमच्या भावाचेर जो ड्रायव्हर आतायता तेज्या माड्या एक बिल्डर लॉबी जो दिल्लीसून हांगा येता आनी तेजी पोई भाजना म्हणून खंय तरी गोंयकाराक कॉम्प्रोमायज करपाक गोंयकाराचेर तो कंप्लेन घालता म्हणजे तेजे घर इल्लीगल आहा आनी ते कन्स्ट्रक्शन रिओ कन्स्ट्रक्शन हेजे कन्स्ट्रक्शनाक भरपूर आहा आसगांवन हेजे मॅटर चलता आनी आसगांवन हेका आमी चेपलेलो आसा हेका दामून धरलेलो आसा शिल्ल्याक घट धरता तो हेका आमी शिल्ल्याक घट धरलेलो आसा आनी हेजे कोर्टाक घातलेले आसा सो आतां हेजे प्रकरण हांगाय जाला आनी हेजी कापासतात पळय हो दिल्ली पार्टी दिल्ली बिल्डर लॉबी हांगा येवन आमच्या गोंयकाराचेर कंप्लेन घालता घर इल्लीगल आहा म्हणून उणे उणे 40 वर्साचें घर आनी हे घराक तो आयज इल्लीगल म्हणटा आनी तो कंप्लेन घालता बीडीओ आनी बीडीओचे ऑफिसर येता म्हाजो प्रश्न आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्री जो प्रमोद सावंत जो सीएम आसा तेणे सांगलेलें कोण घालता कसो घालता बिल्डर लॉबी आमच्या गोंयकाराची कंप्लेन म्हणून आपूण पळयतलो जाल्यार हे आयज गोंयान कितें घडटा आयज तुमी पळोवंक शकता हो बिल्डर लॉबी आमच्या गोंयकाराचेर कंप्लेन घालता आनी तेचें घर इल्लीगल आहा म्हणटा आनी हो बीजेपी सरकार ह्या दिल्ली पार्ट्यांक हे दिल्ली लॉबींग प्रमोट करता तेंका फीडबॅक दिता कित्याक काय म्हणल्यार आमचो कंप्लेनर आहा जो आमचे ड्रायव्हराच्या मावाड्या तेंच्यांनी कंप्लेन घातली बिल्डर लॉबी हेंच्यांनी ड्रायव्हरांनी एका वर्सा पयलीं तेजेर कंप्लेन घातलेली बीडीओक घातलेली डायरेक्टर पंचायतीक घातली आनी आतां तेंचे कोर्ट मॅटर चलता जाल्यार हे बीडीओ ऑफिसर तेन्ना येवंक ना इन्स्पेक्शनाक तेन्ना कित्याक येवंक ना तुमी तेन्ना येवपाक जाय आसलें मरे तुमी तेन्ना तुमकां गोंयकार लागोंक ना कितें बिल्डरांचे दिसले रे बिल्डरांचे पयशे दिसले तुमकां जेन्ना आमचो गोंयकार तुमकां रिक्वेस्ट करता आमी खंय तरी संकटान आसा आमकां खंय तरी तुमी बाबा ह्या संकटांतून काडूंक जाय तुमकां थंय बसयलेले आसा मरे गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणून बीडीओ जावं बिल्डर लॉबी सॉरी आमचो बीडीओ ऑफिसर आहा बीडीओ येवंक ना बीडीओन आपलो हे धाडले असिस्टंट धाडले आसता बीडीओ कित्याक येवंक ना रे बीडीओ आयज येवंक ना बीडीओन आपले ऑफिसर धाडले असिस्टंट धाडले आनी ते सांगता तुमी आवाज करूंक नाका उलोवंक पळय आमी ज्या जाग्यार उलयता आमी सत्याक उलयता आमी न्यायाक उलयता आयज तुमी आमच्या गोंयकाराचेर कंप्लेन घालता तो बिल्डर लॉबी आयज आमच्या गोंयकाराचेर कंप्लेन घालता आनी आमी उलोवपाचें ना आमच्या गोंयकाराची घरां मोडपाची आयज प्रत्येक गोंयकार उठपाची गरज आसा आनी ह्या सरकाराक दाखोवपाची गरज आसा की आयज ह्या घराचेर कंप्लेन घातल्या फाल्यां आख्खे गोंयभर हे बिल्डर लॉबी घरांचेर कंप्लेन घालतले आनी सगळ्यांची घरां इल्लीगल आहा म्हणून सांगतली ऑलरेडी हे जाल्लेलें आनी आमी जाणा आमच्या गोंयकारांची चडशीं घरां मोस्टली 75% एक सगळ्यांची लिगल आसची पूण आयज हेंची बिल्डर लॉबीची कापासतात पळया ते डायरेक्ट कंप्लेन घालता आनी तुमकां सोमती नोटीस येता आनी हे ऑफिसर जे बीडीओसून येयल्या ते आयज टेपी लायता आरे तुमकां कापासतात ना मरे हे बिल्डर लॉबींग टेपी लावपाक आनी हो प्रमोद सावंत सरकार जो सीएम आसा तो सांगता आमी घरां रेग्युलायज करता आमच्या हेंची गोंयकारांची जावं हेंची जी तेंच्या रेग्युलायज हेजे पडटा तेंकां रेग्युलायज करता म्हणटा जाल्यार हें घर 40 वर्सांचें घर जाल्यार हेका आयज टेप लावंक येयले मरे डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव विचारूंक सोदता आनी तुमचे जे गव्हर्मेंट ऑफिसर आयज टेप लावंक ह्या घराक येयले जाल्यार ह्या बिल्डर लॉबी जेन्ना हेंच्यांनी कंप्लेन घातली तेन्ना कित्याक येवंक ना रे तेन्ना कित्याक जालो तेन्ना म्हाका आनी आतां दुसरी गजाल कंप्लेन घातलेली ह्या घराचेर आनी सगळे मेजून गेले जाल्यार तुमचें काम कितें रे बीडीओ ऑफिसर येयल्या ते तुमचे मेजून वचा मरे तुमचे हेका तुमी थंयसर कित्याक गेले रे ते बिल्डर लॉबीच्या सायडीन कित्याक गेले रे कितें कारण रे तुमचे वचपाक तेच्या वांगडा हें सांगा मरे तुमी गोंयकारांची हांगा घरां मेजपाक येयल्या डायरेक्ट आनी बिल्डर लॉबींचे तुमकां मेजपाक जायना हें एक उदाहरण जावन आसा हें गोंयान पेटलेलें आसा स्टार्टींग हें जालेलें आसा हांगा
प्रत्येक गोंयकारान आयज जे आमचे जे नीज गोंयकारा आमचे जे खंयचे पार्टीचे सपोर्टर आसूं बीजेपी काँग्रेस आम आदमी जावं गोवा फॉरवर्ड आरजी सगळ्या लोकांक हांव उलो करता तुमकां आयज एक हे उदाहरण जावलेलें आसा आनी तुमी जागे जावपाची गरज आसा. तुम्ही चितात थोडे लोक म्हणतात आमचे कांय जावपाक ना हांव बीजेपीन आसा स्पेशली हे कोस्टल बेल्ट आहा पळय तांकां सांगता तुमची सगळ्यांची घरां वचपाची आहा. आतां हेंच्यांनी फक्त सेटबॅक रस्त्याचो ना म्हणून शॉपा वयता फाल्यां तुमची घरां वचपाची. आयज हे एक एक्झाम्पल बिल्ड लॉबीन हेजेर कंप्लेन घालून हो इल्लीगल आहा म्हणून सांगता म्हणजे तुम्ही चिता फाल्यां तो दर्या बिर्या घेतलो कितें घेतले सगळी तुमची घरां वयतली. सीएझेड लागता ना काय लागना. आयज लोकांक जागे जावपाची गरज आनी जागे जावंकूच जाय लोकांनी. आनी एक उदाहरण हेच हांव आमच्या गोंयकारांक सांगूं सोदता देव बरें करूं. हे बीन सांगू शकता की पळया हे घर जे आयज आसा पळय हे लोकेशन ना खंयच्या रस्त्याक तेकलेले ना जे रस्त्याकूय ना हांगाले रस्तो म्हाका दिसता 100 मीटर पयस आहा मेन रोड जो ना हांगा बीच ना खंयचो ना कोणाची न्हंय ना आनी कितें ना. जर गोंयकारांनी समजून घ्या तुमी हे घर खंयच्याच कोस्टल बेल्ट लागना जावं कसली कितें हेका कसलेच हें ताका लागना जाल्यार हे घर इल्लीगल म्हणून तो कंप्लेन घालता जाल्यार तुमी चिता कोस्टल बेल्टाक आहा तेंचे तुमी समजून घ्या कितें जावपाचें आनी कितें ना तें. आमी काय म्हणना की आमी आहा आमच्या गोंयकारा फाटल्यान आनी आमी झगडटा तुमच्या खातीर बीन हेय बीन सांगता तुमकां आमी. पण आयज जर हे घराचेर अशें येवंक शकता जाल्यार फाल्यां तुमी चिता जे हे प्रकरण चल्लां पळय हें तुमच्या माथ्या वयल्यान वयतलें फाल्यां तुमी सगळे सफर जातले. देव बरें करूं आनी तुमी हे सावध रावपाचें.